have you all inspected? Two reports are there. Only two. Only two wells are home. No, not No, wells. well is wells. No, houses are. Oh my God. There are more than 50. Actually, you have to identify it and to tell us the name. You are not. How can we you are- identify? The Panchayat don't have any record? On survey number we don't have records. On house number we have records. Huh? Give us on house number. सर्वे नंबराचे record असला पाहिजे. Give that record तुम्ही also, no? actually खंयचे इलिगल ते दिवपाक जाता तरी आम्ही We find can- आम्ही आमचे फाइंड आउट एज पर आवर रेकॉर्ड आम्ही फाइंड आउट केला. Okay, wait. How you get a house number without survey? तेच म्हणटा आमचे रिकॉर्ड आसलो पळय. हय. आयस्पत आमचो सर्वे नंबराक ह्या सर्वे नंबर कितें आहा तो आमी फाइंड आउट करून आमी ती नांव वाडल्यात. Huh. कळ्ळें न्हू? ते तुम्ही एक्चुअली आमकां नांवां दिली ना कोणाक बरें. सांगलें आता ना. समज तो आम्ही नाव दिलं जाल्यार सर्वे नंबर म्हणटा सर्वे नंबराक सर्वे नंबर आमकां खबर आसना ते सर्वे डिपार्टमेंट यूज करता सर्वे With due respect to everybody here, my question is very simple. So many constructions come. आमचे रिकॉर्ड आहा. Huh. तो रिकॉर्डा प्रमाणे आम्ही ती दोन आमची रिकॉर्डां मेळयली ती आमी केली. तशें आनी 23 जाणां आमी हे केल्ले आहा. Huh. सो ती चालू आहा न्हू. Huh. Okay. नोटीस 23 जाणां पावले. नाव हे पळय इलिगल. कंस्ट्रक्शन इज इलिगल कंप्लीटली. लीगल ते मागीर ते आमी रिपोर्ट केला. आमी ते नोटीस धाडटले. ते आमी डॉक्युमेंट दे हॅव टू प्रोड्यूस. दे हॅव टू प्रोड्यूस बिकॉज आम पयर पळय हे नासलोलें हें आहा तें बिल्डिंग बांदलें 1 month बिफोर तें नासलोलें हें बिल्डिंग नासलोलें. सो ही आहा तें आमी आमगे काम करतले ते येवन तेंगे डॉक्युमेंट घेवन प्रोड्यूस करतले. See what happens when they are constructing this type of construction. This should have been stopped at the stage when the construction is going on. How is that we are encouraging? पंचायतीन दिलं ना construction license? Huh? Huh? So they have stop order has to be given to them. राईट अवे. Right away. I think ये कटावेगा मिस्टर बने Why? Huh. ते construction काय notice board त्यांका stop नाही झाले ते बांधून वयतले आम खबर ना आमगे काम करतले. कोण काढा ते आमकां खबर आसना तेंगे नांव आमकां सोडून हाडटले. आम सोडून खंय काढले? What will you do? हे स्ट्रक्चर आहा तेंगे म्हणटा काय ऑलरेडी आहा ते बांदताय तेन्ना आमकां आयक रे बाबा तूं म्हणटा कंस्ट्रक्शन आहे तेंगेली जाल्यार कंस्ट्रक्शन आहे तेंगे तो कितकोन कंप्लेनंट कितकोन नांव सोदून बांदलो? आमकांय म्हूण नांव खंयच्यान मेळटली. मागीर तुमी इनिशिएटीव नांव आमचे कडेन आहले ते आमी काडले बरें हिंगा 5 मेंबर कोण? आं तूं मरे तूं मातशें आयडेंटिफाय कर. स्टॉप दिले ते पाहिजे अनेक समोर आमकां लागतंय पण आमकां नांव आसना न्ही ताका रातचें काडून उबर करताय. आतां इथं हें फोन केलो तेरा नांव आज कितको हाडून पंचायत एक काम कर एमएलए मेळ आपय आनी जॉयंट पंचायत आणि तू सांगलो त्या दाना तू तेंगे नाव भाव नाका मागीर कितको सांगत मागीर ओनर आपयचे जाय तुवें तें सांगून हे मरे बांदता सोडा ते पंचायतीसून नोटीस वचों जाय आनी हे काम तुज्या पयलीं आनी कोण आहलो तेच सांगता इचा तेकडे येता सेक्रेटरी कडेन हे When तेंगे काम construction is going on, at that point of time only it should be stopped. Yeah. Because if that had to be done, that exercise, this will not happen. some record will be there no if you stop. आता ते रेकॉर्ड काय ना आता तू येयला स्टॉप केला तू गेलो आणि तेम केले ते आता गेल रे चला आमगे काम स्टार्ट करूया. तेंग सगळ्याक दिया तुम्ही नोटीस तेंगे नाव बाव सोदून आम फांट करू बो आता आणि एकल्याकू नोटीस दिल्या ना की सगळे बस ते आपले दोंगारा कातून बातून घाले त्यांका तुमको ते रेकॉर्ड रोबल नालो तेन्ना हेचो पुतून रोबल कात डोंगर कातूत ऑडी ते केसो जोन No development slope. नो डेव्हलपमेंट Slope. बाबा Oi. Orchard lo. No development slope. आणि Yeah, ओव्हरऑल this is no development slope. ऑर्चर्ड म्हणतो No, no. रेकॉर्ड पहिले रेकॉर्ड See, that day when we inspected वो सांगता एक for borewell, आता माहिती we कॉन्फ्लिक्ट found 58 borewells here. 58 borewells. Notice is going to be sent for the borewells. ताने बोरवेल किसको मारवे ना हिसाब रे म्हणे So my point is, 58 borewells we have identified in this place. So we have the names of the people whose borewells are there.
We'll give it to you. कोण आलो Yeah, that is the starting point. Yes, that You is can the take the starting record point. home. have no notice will get many people, similar people may have constructed, so हमको तोय में होता लोग give us those तसे names. नेम दिला काय कितरे मेळटा आणि तेचे भाशेन हेंकाय मागीर तेमी घेता When ना you ते go for आतां that inspection, पंचायत इन्स्पेक्शन घेवपाक yeah, so the dictate takes somebody. So when you go for those inspections, you will find that they are the people who also simultaneously constructing. ते जॉईंट कितें तुमी आतां पंचायत MLA Just take list आमकां. and also video also video कोण हा video sir बाबा Representative from the office. representative but No, he's an engineer. okay engineer my video को ये करे गन इंस्पेक्शन एक्सपर आहे किती आता नेक्स्ट वीक फुल टीम वाढया better इंजिनियर युवर सगळे फुल टीम घेऊन करूया so everybody is aware वाटले आणि ते डिपार्टमेंट वन टाइम And this time we are very serious, huh? We are very serious. So we want to go keep it up. टाइम काढून आम्ही एकूच कामाला असणार स्टाफ ना सगळी इलेक्शन ड्युटी आमचीच म्हणटा आता हे काम कोणा लागून चोडा तेवूय चिंतूं जाय तुमी तुमगे काम कित्या कोणा लागून चोडा तुमकां लागून मरे तुमगे पंचायती लागून तुमगे सेक्रेटरी लागून This is your job. आमकां एक सपोर्ट काय Now see, discussing is useless. Let you decide as per law what is to be done. Yeah. We have done our duty of bringing to your notice. You decide how it is to be executed. एक्झिक्युटिव्ह आणि ते जाय पडून जॉईंट As इंस्पेक्टर soon as possible, you give that list of 50 people you have already identified. No, there's one. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.